24आन एरेस्ट जाल्लें आनी एक म्हयनो सुमार हांव एरेस्ट जावन उरलेलें जेल, म्हणजे 4-5 कंप्लेन्स जाल्ल्यो म्हाजेर. सो सांगपाचें म्हटल्यार की हांवें पयलीं हांव MGP ऑफिसान कामाक आसतालें इन 2012 पिरियडान. सो थंयच्यान ही थंय उले उले, भिवू नाका तूं, भिवू नाका, भिवू नाका. ते तुजे बरोबर रावपाक आयल्या, भिवू नाका. थंय पयलीं हांवें थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्लीं आसलीं, म्हणजे आनी कोणाच्या जॉबाच्या मॅटरान म्हणजे पयशे घेवन जॉब दिवप चालू आसलें थंय. आनी जेन्ना 2019आन मेगा भरती येयली तेन्ना सुदिनान म्हाका, मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा, तिणी मातशें म्हाका मोठ्यान उलय मातशें. सुदीन ढवळीकर आसा, तिणी डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर, कित्याक ही मेगा भरती आसा. सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें म्हणून. सो मागीर हांव ती एप्लिकेशनां म्हणजे कोणा कोणाक रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्ज आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान ते एप्लिकेशनां घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केल्लें. आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसली आनी 17.68 CR सुमार एमावंट आसा. सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला, निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो म्हणून. आनी एविडन्सली म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले, 2 नंबर आसले. तो एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो पुलिसांनी आनी बिचोले पुलीस स्टेशन, आनी एक आसा तो म्हाड्डोळा एटेच आसा. पुलिसांक पयलीं तुमी स्टेटमेंट दिल्लो? हय, दिल्लो. पुलीस ना म्हणटा. सांगलेली. नाव नाव सांगलेलें तुमच्यांनी? हय, मिनिस्टराचें बी नाव दोगांचें. सांगलेलें? मिनिस्टराचें नांव सांगनासलें, पण हेंचे दोगांचें नांव सांगलें. पण तुमकां मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर? हय, पयलीं तेणी सांगलेलें. पयलीं म्हजे जॉब्स, इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळेले सुद्दां आसा. कितले जाणांक जॉब मेळ्ळे? अशें सांगूं शकता. हा. मिनिस्टरान पयशे ते मातशे आसले, जॉब जाल्ले, पण ते सांगू शकना. पूण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी? 80च्या वयर आसले. 80 भुरगे. आनी हे खंयच्या खंयच्या डिपार्टमेंटांतले सांगूंक शकता? डिपार्टमेंट अशें नासले, वेरियस डिपार्टमेंट आसले. पूण कोणाकूच अजून मेरेन जॉब लागूंक नासलो? ना, आफ्टर 2019 टू 22 सुद्दां एप्लिकेशनां घेतलेलीं न्हू, तेंचो जॉब कोणाकूच मेळना. अशें तूं एकटेंच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण ना. कोण? आनी खूब जाणां आसा. खूब टीम जाणां. आसा ती. ती खंयसरली सगळी? ते थोडे जाणां एरेस्टूय जाल्लीं, खूब कडली आसा बट तशें. ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां? आमची 9 जाणांची टीम एक्चुली. सो आनी हांवें तांकां रिक्वेस्टूय केल्ली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा, पण ती येवपाक रेडी ना. एरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक, जेन्ना हांव एरेस्ट जाल्लें तेन्ना. तो टोटल अमाऊंट धरून 17 कोटी आहा तो? ना, हो फक्त म्हाजो एमावंट. आनी तेंचो कितलो आहा टोटल? नकळो. काल ती कितली एप्लिकेशन आहा? ती 100 कितली प्लस आसा. ती कितली एप्लिकेशन 100 आहा? सीआर प्लस आसा. ना, टोटल एप्लिकेशनां सांगूं शकना. तेन्ना मेगा भरती आयकलां आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब, 6000 जॉब, मागीर 10,000चेर सुद्दां अनावन्समेंट जाल्लें तें. काल पोलिसेन जे सांगले पळय ते की ते फ्लॅट बी तशें कांय ना आनी जॉब स्कॅम बी कांय ना म्हणून सगळे फोटो उलयला म्हणटा पोलीस. जॉब्स त्या फ्लॅटान फ्लॅटान पोलीस म्हणटा तशें काय मेळूंक ना फ्लॅटान. त्या फ्लॅटान हांव थंयच व्हरून दितालें, पण थंय आतां ते म्हणटा की थंय आयएचएमाचें कितें तरी आसा, पण आमी थंयच दिल्या. थंयच दिल्या? हय, थंयच दिल्या. कोणाक SP footing मेवले? उलयता कोणाक थंय. मेवले तुमी? हं? थिंगा कोणाक मेवले? हे हेका मेवले, ऑफिसर ऑफिसराक मेवले थिंगा पयशे दिवपाक? हय, थंय पयशे दिवपाक पयशे ऑफिसराक ऑफिसरांक मेळ्ळे. मेळ्ळे, हय. तुम्ही नावां काडल्या त्याच ऑफिसर तुम्हाला थंय आशिल्ले? तुमी हांव थंय ऑफिसराच्या गेल्लें. हातीन पयशे दिले ते? हय, उत्तम पार्सेकर आनी निखील देसाय हेंचे कडेन ऑफंटली घेताले ते पयशे. लास्ट केन्ना दिल्या? लास्ट केन्ना दिल्या? 2022. त्याच फ्लॅटार? हय, थंयच दिल्या. तुम्ही पोलीस मिसगायड करता आतां, कित्याक पोलीस ना म्हणटा, म्हणजे इन्क्वायरी केल्या तेंची इन्क्वायरी काय मेळूंक ना. बेसिकली ताणें म्हाका सकाळी सांगलें त्या प्रमाणे ते म्हणटा की आपल्याक आपयता, बसयता, 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें, अशेंच जाल्लें म्हूण म्हणटा. म्हणून कोण आशिल्लो ऑफिसर तो? डीवायएसपी सुरज हळणकर सर आसले. क्रायम ब्रांचाचो? Crime branch. आता तुम्ही 2 दीस येयल्ली क्रायम ब्रांचान तेन्ना तुमी सांगूंक नासलेलें तांकां? सांगलेलें, सगळें सांगलें. म्हणजे आतां एसपी फोटींग उलयता म्हणटा? हांवें खरें आसा पळय तें सगळें सांगलेलें आसा. तुम्ही सांगला की सीएमाचे सीएम हितून इन्वॉल्व ना, ते सारकी ही गोष्ट? हय, सीएम. सीएम हितून इन्वॉल्व ना. ना. काल जे पोलिसान सांगला ते सगळे फोटींग म्हणटा तुमी. हांवें कितें म्हाजें खरें आसा पळय तें सगळें सांगलेलें हे सगळें आसा. तुमी एसपीक सांगलेले, म्हणजे तुमचें पूण इन्व्हेस्टिगेशन तुमचे कडेन एविडन्स असो कितें आहा की तुमी एविडन्स म्हाजे कडेन आसलो तो बिचोले मोबायल काडून घेतलेलो न्हू तेजेर आसलो, दोन विडियो क्लिप्स आसले तेजेर. ते तो मोबायल ऑलरेडी बिचोले काडलेलो घेतलेलो. मागीर ते म्हणटा बिचोलेच्यान म्हाड्डोळा दिलो म्हणून आमी, पण म्हाड्डोळाच्यान म्हाका रिटर्न तो मेळना मोबायल. तूं जॉब स्कॅम पडपा खातीर सगळ्यांत जिम्मेदार कोण आसा, मंत्री काय ऑफिसर? हे स्कॅम म्हणपाक गेल्यार मंत्रीच आसा, कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तेणीच हाडलेलें म्हाका. तेणी तुका अप्रोच केल्ले? सुदिना हय, म्हणटा मंत्री, सुदिनान अप्रोच तेणी हाडलेलें हय. त्याच्या खातीर. हय. आनी बाकीची जी चेडवां आहा तांकां तेणी ते केल्ले काय? ना, ते तेंचे खबर ना. पूण तुमचेर एक एलिगेशन केलां की तुमी ते मिडियाक इकते घेतल्या, न्यूज पेपर इकते घेतल्या म्हणून दवडीकरान, तो तुमी म्हणटा म्हाजें ते एलिगेशन म्हणटा. म्हाजें फायनान्शियल कंडिशन अशें ना की हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्लें आसा, सो मिडियाचे तर विकतें घेवपाचो प्रश्नच येना.